समेस्तान मडकयकारांची जात्रेची परबी आयज आमकां मडकयकारांनी आपलो कौल दिल्लो आसा। आयज मडकयकारांनी दाखयल्लें आसा की मोद करतल्यांचे कशें आपूण निसणटान करतले ते। आमकां याद आसा जेन्ना मडकय वयताले तेन्ना लोक आमकां सांगताले की हो कितको मस्ती करता, हो त्या देवस्थानाच्या हेचे मदीं पडून कसल्यो कसल्यो झगड्यो लायता। आयज तो दीस येयल्लो आसा, तिचे आपल्या जात्रेच्या एक्झॅक्टली दिसाक तिणें पुजा नायकाक तयार केले आनी हेका दाखयलें की हो कसो फोटींग, हो कसो कमिशन एजंट आनी आयज अख्ख्या जगाच्या फुड्यान येयल्ले आसा। आयज जेन्ना आमी पळयता हेका तो आपल्याक डिफेंड करपाक वयता, तो म्हणटा त्या पुजा नायक खंय तेज्या ऑफिसान नाशिल्ले आनी त्या ऑफिसान तुज्या रोलार केन्ना आसपाना, त्या ऑफिसान कमिशनाचेर आशिल्ले। जे तुवें कमिशन 5% वयल्यान स्टार्ट केल्लें आनी आयज ते करता करता 20%चेर पावला, ते 20%चेर कट घेवपी हे पुजा नायक। आयज तेजी परिस्थिती कितें जाल्या ती सगळे गोंयकारांनी पळयल्ली आसा। तेणें सांगलें आपल्या स्वताच्या भुरग्यांक आयज पळोवपाक आपल्याक टायम ना, स्वताच्या भुरग्यांची परिस्थिती तेणें सांगली आनी स्कुलांच्यान काडून उडयल्ले आसा। आनी हे मनशांनी हेंकां आयज फोटींग म्हूण वळखता, ह्या मनशांनी तेजो पुरेपूर यूज केलो, तेजी करियर, तेजी फॅमिलीचे हे सगळे काबार करून उडयले। ते जेन्ना मिडिया मुखार येयले पयचे दिसा आमी ते रावल्ले केन्ना नांव घेताना म्हणून, कित्याक हेजी लायकी आयज लोकां फुड्यान काडपाचो टायम येयल्लो आशिल्लो आनी हे मडकयकारांनी करून दाखयलें। सकाळचो एक इन्सिडंट तिणें म्हाका कॉल दिलो जेन्ना आमी रथ नाचोवपाक गेल्ले तेन्ना। आंगार घातलेलो तिजो जो खण आसा तो म्हाजे कडेन येवन पडलो। तेन्ना कळ्ळें म्हाका एक स्ट्रायक कशें जालें, कितें तें हे खूब जाणांक कितेंशें दिसतलें, पूण म्हाका एक स्ट्रायक कशें जालें, हो टायम येयल्लो आसा म्हणून आयज जे आमी गुलामगिरीन वावरता ते गुलामगिरीचो मुक्त करपाचो तिच्या पांया कडल्या लोकांक, तिच्या भक्तांक जो टायम येयल्लो आसा। हो मनीस हेणें कितें कितें केलां तें प्रत्येकाक खबर आसा। मडकय तर तें सामकें नवें न्ही। आयज जर हेणें जॉब दिल्ले आसा ते जॉब सगळे सोसायटी अंडर मॅक्झिमम जॉब, ते जॉब आयज सोसायटी अंडर भुरग्यांक लायले ते 45 वर्सां सुमार जाले आनी ते बेश्टेच मेळना। 10-10, 15-15 वर्सां ते तेज्या पांया कडेन रावल्या, घरा कडली कामां केल्या, घरा कडली दारां उगडल्या आनी मागीर खंय ना खंय तरी 100चे एकट्याक तेणें जॉब दिल्या। तेवूय बी जॉब कसले तर लो ग्रेड जॉब, जितून ते फक्त लोनान पडपाचे। सोसायटीचे भुरगे आजून रडटा आनी ही म्हाज्यो गजाली सांगना हांव। जेन्ना हांव गांवांत भोंवता, जेन्ना ते भुरगे सांगता तेन्ना हे कळोन चुकता की कितें पिशेपणां केली म्हणून तेंच्यांनी। तेंकां आयज रियलायज जाता पूण खूब टायम गेल्लो आसा। सगळे प्रत्येक जाणा संवसाराक लागले लोनार पडले, कित्याक जॉब तेंकां 22, 25, 28 वर्सांचेर मेळना, तो जॉब 30-35 वर्सांचेर मेळ्ळो आनी तोवूय बीन अशे त्रास काडून तो हे लायकेक सुद्दां गेलो जेन्ना तेजो चलो जो आयज कसलेच पद नासतना नान फोडपाक येता, ते जेन्ना वेडिंग आसलें फर्मागुडयेर तेणें जो गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आसा तो यूज केलो, थंयच्यान रोड करून घेतलो, ते भुरग्यां कडल्यान तेणें सगळी कामां करून घेतली आनी त्या भुरग्यांक तेणें हाडून फुड्यान अशी लज करून दवरलेली की ते कोण तरी एक भायल्यान तो एक जोकर जावन येना, जावं भुरग्यांचे बर्थडेक नाचना, ते तरेन तेंकां फुडल्यान ते वेलकम करपाक, फुलां मारपाक सारकें काम करून घेतलेले। चिंतात तुमकां ते पोजिशनार घालून चिंतात कितें दिसतलें? कोण चपलां सारकी करता, कोण गेस्टांक वेलकम करता, ही परिस्थिती ते भुरग्यांची चिंता। हीच परिस्थिती ताणें पुजा नायकाची केली, ताका खंयच्यान यूज केलें, ताणें क्लियरली सांगलां कोणा कोणाक मेळ्ळें तें
निखिल देसायाक मेळ्ळे, उत्तम पार्सेकर आसा तेका तर सगळे जाण जाणा, तेका लागून डिपार्टमेंट खूब कितें करता, आयज तेका खंय व्हरून बसयला ते प्रत्येक जाण जाणा. आयज आमच्या मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन, हांव मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान येता, आडपय गांवांत रावता, ह्या मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन सादेपणान कोणूच आरटीओ जाल्लो ना, कोणूच एई जाल्लो ना. सगळे जॉब आसा ते अशेच जॉब मेळ्ळे आसा. आनी हे लोकांक, हे दोन्ही बंधू आसा तांकां लोक फोटींग म्हणून वळखता, अख्खे गोंय जाणा ते आज फोटींग म्हणून. ते जेन्ना पयर उरलेले तेन्ना तो मिडियाक तेणे विकते घेतले म्हणून सांगले तेणे. हेजे पयलींची फोटींगपणाय आमी पळयली. ही फोटींगपणां इतकी फोटींगपणां आशिल्ली की आपूण एक टायमलायन दिवप की आपूण रोड सारको करता, की आपूण हे करता, अशें करून फोटींगपणां करून करून तूं आपलो चलोत कसो मरे, अशें एकट्या भुरग्यांक पयर सांग, तूं आपलो चलोत कसो मरे, तुका आपूण कामाक लायता न्ही कशें 10 वर्सां गेली. ते भुरग्याची आयज परिस्थिती काबार जाल्ली आसा. कितकीशे जाणां म्हाज्या वांगडा शिकताले भुरगे आयज म्हाज्या कॉलेजीन, म्हाज्या स्कुलान शिकताले भुरगे आयज अक्षरशः पिवन सोंपलेले आसा. हो नरकासुरात सोरो पिवं नाका म्हणून सांगता. पूण होच मनीस तांकां पिवपाक शिकोवपी, हो खतखत घेवन रावला भितर. होच मनीस आपले कार्यकर्त्यांक धाडून सोऱ्याक लावपी. होच मनीस रातभर ते भुरग्यांक बसोवन एकटे कोणाक गांवांत दवरून तो एक एजंट कसो दवरता, तेणे चाडयो सांगप आनी पिवपाक घालप. होच मनीस. हेच मनशान 5% वयले 20% कमिशन करून आयज गोंयचे निसंतान केल्लें आसा. खंयचेय डिपार्टमेंट घेया, तेजे कडेन कितकीशी वर्सां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आशिल्ले, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट आशिल्ले. प्रत्येक जाण जाणा थंय भितर कितें चल्लां तें. प्रत्येक जाण जाणा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान कशें कमिशन खाता, एक सादें लायसन करपाक गेल्यार कशें कमिशन खाता, हे प्रत्येक जाण जाणा. तें कमिशन खंय काय वयता तें सगळें जाणा. आनी आयज हो सगळ्यांक फोटींग करपाक सोदता, मिडियाक फोटींग करपाक सोदता, पुजा नायकाक फोटींग करपाक सोदता, कोण तेच्या अगेन्स्ट आहा तें फोटींग करपाक सोदता. पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट घेतले, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान सेम कमिशन 5%, 8% वयले आयज ते करता करता 20%च्या गोंयांत तो बेंचमार्क गोंयांत सेट जाल्लो आसा. खंयचे गव्हर्नमेंट येवं, हो ते सरकारान वयता. पयलीं खंय तरी इलेक्शन येता आपूण सेपरेट म्हणून आपली पोळी भाजपाक वयता आनी मागीर उडयो मारून तेच सरकारान वयता. जावं ती काँग्रेस जावं ती बीजेपी जावं. आनी हे बीजेपी काँग्रेसीकूय सांगपाक सोदता, फुडले फावटी जर ह्या मनशाक तुमी जर घेतलो किडे पडटले, कोणी आसूं तो मागीर, तुमची सेंट्रल लिडरशीप आसूं, गोंयची लिडरशीप आसूं. प्रमोद सावंताकूय सांगता, तेंचो अमित पाटकर तेकाय सांगता, तुमकां किडे पडटले तेका जर सरकारान जर परत घेतलो. आनी आमी तेका हे फावटी सरकारान न्हू तेका मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच येवपा दिना. हे बरोवन घ्या, आयज हे रिकॉर्डिंग करून दवरा. हे फक्त आमच्या बुस्तार उलयना आमी. आमच्या बरोबर ती बसलेली नवदुर्गा आसा, ती देवी जे राखणे, ती आमच्या बरोबर आसा. एणे कश्यो कश्यो झगड्यो लायल्या गांवांत, वाड्यार झगड्यो लायल्या. आयज लोक सांगता तेन्ना आमी गांवांत गोंय भोंवता येना. वयले गांवांत एणे फक्त झगड्यो लायल्या. आमचो जाग्याचो मारुदेव आयज ते देवाक एक जागृत देवस्थान म्हणून वळखता. ते मारुदेवाक जो चिखलान रावता, जसो आमचो चिखोलकार देव आसा तसो तो मारुदेवूय चिखलान लोकांचे रक्षण करपा लागून ते चिखलान एक तांकां आयज ते एक देवचाराक आमी सदांच म्हणटा तांकां उजवाड नाका, तांकां हें नाका म्हणून चिखलान. तो चिखोल म्हणल्यार बेश्टो चिखोल न्ही, हळशिकेचो चिखोल न्ही, ती मार्शी लँड. तितून सगळी जी आमी नुस्तें खाता हे खाता ती थंयच्यान आमकां मेळटा. ते मँग्रुव्स आसा, अशें हितून तो आमचो मारुदेव रावता. आनी हे मारुदेवाच्या जाग्यार तो एसटीपी प्लांट हाडपाक सोदता. इतको नालायक आनी नीच मनीस, नीच फोटींग मनीस. हे मनशान फक्त आनी फक्त आपलो फायदो पळयलो, आपल्या फॅमिलीचो फायदो पळयलो. आयज पर्यंत तेणे कितकेशे लिडर तयार केले ते तेणे सांगचें. आयज पर्यंत तेणे कितकेशे जाणां बरे जॉब दिले, टायमार जॉब दिले ते तेणे सांगचें, ओपन सांगचें. टायम आनी डेट तूं डिसायड कर, खंयचें देवूळ तें तूं डिसायड कर. आमी रावया घाटीपणा. खूब जाणांनी कमेंट मारलेले, खूब जाणांनी जेन्ना तो पोस्ट घातला हेजेर व्हॉट्सएपार तेन्ना तेका वावुरपी लोकांनी आयज म्हाका मेसेज केल्ल्यो वालोर म्हणून, ताकयाक म्हण तेका. ही तिडक आसा तेजे बद्दल.
कित्याक हळूहळू गुलामगिरीचे जे जे जाळे आमकां मेळिल्ले ते आमच्या गळ्याक फास घेता. लोकांक कळपा लागलेलें आसा आमकां गुलामगिरीन दवरलें. अख्खें गोंय मुक्त जालें 1961 पूण हे मडकय मतदारसंघ मुक्त जालो ना. हो भाऊसाहेब बांदोडकराचो मतदारसंघ. हे भाऊसाहेब बांदोडकरान हे मतदारसंघात भाऊसाहेब बांदोडकरान जी उदरगत केली ती उदरगत हेणें पाड घालून दवरलेली आसा. हे आतां रस्ते पळयात. हे आतां ज्यो भाऊसाहेब बांदोडकरान जो आमचो फर्स्ट सीएम आशिल्लो तेणे ज्यो शाळा बांदलेल्यो बारीक समाजाचे बारीक लोक शिकचे गरीब लोक शिकचे ह्यो शाळा आयज पाड घातलेल्यो आसा. ह्यो शाळा पाड घालून आयज लोकांकडे जमना की हे भुरग्यांक कित्याक परिस्थिती तशी ना. भुरग्यांक आमी प्रायव्हेट स्कुलांत घालून 30,000 40,000 फी पे करते म्हणून हेजेरूय तो कमिशन खाता जाल्यारूय आमी तेजेर विचार करचो. प्रत्येक जाण आयज गोंयांत प्रत्येक जाण जाणा हेणें कशें हें केलें तें. गोंयभरचे लोकांक भायल्यान एक इमेज दाखयता की आमी सामके हितूनच्यान हांगा सगळे जॉब दिले हे दिले ते दिले करून. पूण एक्चुअल परिस्थिती ही आसा. एक्चुअल परिस्थिती पळय अशी आसा लोकांक 10-15 वर्सां रावन तो 100राचो एक जॉब मेळटा आनी मागीर तो तांकां आपले पांया कडेन येवन परत नाचयता. तांकां हाल करता तेंचे. आपली फॅमिली शिवाय तो कांय चिंतना. आनी आयज लोकांक हें कळटा जेन्ना आमी भितर सरता. कित्याक आयज बरें मडकय मतदारसंघांत कितें जालें तें तुमकांय सगळ्यांक कळपाक जाय. आयज बरें मडकय मतदारसंघांत बिफोर आरजीपी येयल्लो लिडर थंय फक्त इलेक्शन पुरती येयलो आनी इलेक्शन जालें की थंयच्यान ते गायब जाले. हीच परिस्थिती लागून लोक आयज ओपनली उलयनाशिल्ले. पूण जेन्ना आरजीपी फॉर्म जाली आनी हेज्या शेपडेर आमी पांय दवरलो तेन्नाच्यान आमचे लोक तांकां कळपाक लागले खंय तरी तो एक मोकळो स्वास घेवपाक लागले. तांकां खंय तरी आतां दिसपाक लागले की आमी आतां फ्रिडमा कडेन वयता म्हणून हे लोक आयज झुकून जाता. म्हणून आमचो दिवगम श्री रवी सिताराम नायक जाका आमी पात्रांव म्हणटाले ते पात्रांवान सुद्दां एवरी टायम सांगला की हो फक्त आरजीक दिता म्हणून. आरजी तेजे भितर घुसले म्हणून. हो आरजीक दिता कित्याक आयज तेजे आमी शेपडेर पांय दवरलेले आसा. आमचे हे तरणाटे भुरगे हे पयलीं तरणाटेच आशिल्ले आमच्या वांगडा भोंवताले ते. पूण आयज अख्खे मडकय मतदारसंघाचे जाणटे जावं भुरगे जावं हांकां एक आशा निर्माण जाल्ली आसा ती आरजीच्या रुपान येता. ही आरजीच्या रुपान येता हेच पळोवन हो जो पोल आमकां मेळटा देवाचो आमी सदांच जें नांव घेता देवाचो पोल आमकां तेजे वयल्यान मेळटा तें आमकां कळटा भितर. प्रत्येक जाणांक दिसपाक लागला खंय ना खंय तरी बदल जाता आनी हो बदल जाय आतां. आतां हो टायम येयल्लो आसा बदल करपाक लागून. आमी फक्त गव्हर्नमेंट जॉबाचेच उलयना. लोकांक कळपाक बरें की मडकय मतदारसंघांत जवळ जवळ 250 सुमार इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा. इंडस्ट्रीज आसा. कुणय इंडस्ट्रियल इस्टेट आनी आमची मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेट ह्यो दोन इंडस्ट्रियल इस्टेटी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. आयज थंय जर भुरगे कामाक लायले न्ही जाल्यार ते कमीत कमी 40,000 जोडटाले. कित्याक आमच्या मडकय मतदारसंघाचे भुरगे तरी थोडे जाणांक हेणें शिकोनाका म्हणून दवरला आपूण जॉब लायतलो म्हणून. आपूण तुमकां फेरीर लायतलो म्हणून ते फेरीचे कोर्स करपाक धाडटालो. पूण आमचे मॅक्झिमम भुरगे आसा ते शिकलेले आसा. आनी आयज हे भुरगे कितके जाणा थंय कामाक जर लायले थंय जर एप्रोच केल्लो ते इंडस्ट्रीन एक एमएलए एक मिनिस्टर इतकी वर्सां 25 वर्सांचो जो तेजो प्रवास आसा थंय ताणें जर तांकां एप्रोच करून तांकां सांगलेलें की ह्या भुरग्याक हांगा कामां लावता जाल्यार तेंचो आयज उद्धार जाता आशिल्लो. ते गव्हर्नमेंट जॉबाचेर डिपेंड रावपा नाशिल्ले. हेणें कितें केलें हेणें फक्त कमिशनां घेतली थंय. आमी जेन्ना इंडस्ट्रीन वयता तेन्ना ते सांगता खंय खंय आनी कशी कशी कमिशन दिली ती. हेवूय फुडें आमी एक्सपोज करतले. हेणें कितें केलें हेणें तांकां आपयलें घरा कडेन. तुका आपूण फेरीर कामां लायता. तुका आपूण PWDन लायता. अशें करून तांकां थंय बसून घेतले. तांकां ते बारीक बारीक कोर्स करपाक धाडले. भुरगो कोण शिकतालो
जर शिक्षणाक वयता ते सांगता थोड्या जाणांक खबर ना, थोड्या जाणांक तेजी इमेज अशी करून दवरल्या कित्याक तो हितून आसतना भायल्यान कितें भाशण दितालो, ती इमेज अशी करून दवरल्या की हांगा दिसता सगळे उद्धार जालो असो म्हणून काय मतदारसंघान एक फेरफटको मारा मागीर कळटलें उद्धार काय कितें तो. रस्ते सारके ना, रस्त्यार पडटा लोक. आमी एक एक्सपोज केल्लो जी आमची नॅशनल प्रेसिडेंट आसा मुर्मू, ही मुर्मू जेन्ना जी आमच्या हितून येयली कवळे मतदारसंघान, तिचो तेन्ना हें आशिल्लो, त्या कवळे मतदारसंघान जेन्ना येयली तेंच्यान तो 100 to 150 मिटराचो कितें रोड केल्लो, तो आमी एक्सपोजूय केल्लो, आसतलो व्हिडिओ. हो रोड तेंच्यांनी फक्त थंयच्यान लेपोड मान केल्लो, जवळ जवळ 1 करोड प्लस तेजो बजेट आसलो. 1 करोड प्लस थंयच्यान पडलेले आनी हो रोड 3 दिसां भितर केल्लो. ही परिस्थिती अख्खे मडखंय आसा. ही परिस्थिती जेन्ना तो PWD मिनिस्टर आशिल्लो ती सगळे कडेन आशिल्ली, हे कमिशनान लागून घडलेलें आसा. आयज जेन्ना आमचे भुरगे शिक्षणाक लागून जर वयता, कोणा कडेन परिस्थिती ना, शिक्षणाक लागून वयता, शिकपाक वयता, जाल्यार त्या भुरग्याक तो आपूण फी दितलो म्हणून सांगता, जावं फी दिता केन्नाय, पूण ती फी अशी दिता की तुका एकूच फी दिता आनी फुडले तेका पावटी मारपाक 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 लावन तो खंय तरी ते शिक्षणूय सोडटा. ही परिस्थिती जाल्ली आसा. हांव प्रत्येक वेळा सांगता, आमी प्रत्येक वेळा सांगता जेन्ना जेन्ना प्रेस घेता तेन्ना हेंचे कडेन हजारांनी कोटी 1000 crore सुमार तेंची नेटवर्थ आसतलो. जागे जे आमच्या हितून घेतल्या दिपकाचे तर तुमी सांगत नाका. वयता वयता थंय तेणें जे आमचे सादे लोक आशिल्ले तेंच्यांनी तेंचे पणज्यांची तेंच्या आज्यांची जागे सांबाळून घेतलेले, हे दिपकान ती पिशान काडून तेंकां जागे आपल्या नांवार करून घेतलेले आसा. तेणें ना म्हणचे देवळान येवन ना म्हणचे, आमच्यान कित्याक कितें पचकेपणां उलोवपाचें ना. दिपकाक पचकेपणां उलोवपाची संवय आसा. आयज सुद्दां एक पचकेपणाचो स्टेटमेंट दिला दिपकान. आत्तां हांव तो पळोवन येतालो. 2019 आमी नाच म्हणटा तो. 2019 ना कितें तेचे पयलींचें तें उलयता. 2019 तुका काडला जेन्ना तूं इलेक्शनाक उबो रावलो शिरोड्याक. हें विसरनाका, लोकांक पिशान काडनाका, सगळे पिशेना. आनी हेच्या पयलींचें कितें, तेन्ना कितके जॉब दिले तुवें, कोणाक जेई केलो, कोणाक एई केलो, काड लिस्ट. कोणाक RTO केलो, RTO केल्ल्याची नांवां जर तूं एक दोन सांगता जाल्यार तेंकांय सांगतलो हांव कितके पयशे आनी कशे दिले ते. गरीब लोक जेंचो वर्साचो जो पर एनम इन्कम आसा तो 2 लाख सकयल आसा, तेका RTO केलो, तेका EI केलो, तेका JEI केलो म्हणून दाखोवचें. गरीब लोक कितें जावना, पयशेकारांकूच कशें जालें, पयशे आशिल्ल्यांकूच तुवें RTO आनी हें कशें जालें. हे सुदीन ढवळीकर, हो सुदीन ढवळीकर, तेका नांव घेवपाची लायकी ना तेजी. हो नालायक मनीस, हो नालायक मनीस आयज देवाक सुद्दां वळखना. ते मडकयच्या वाठारांत, मडकय कालीच्या हेजे कडेन ताणें पांय दवरलो ना झगडी लावन, असो हो मनीस. आनी ते मडकयकारीन आयजून जे दिसा तिजे जात्रा जाल्या तेच दिसा ताका दाखोवन दिलें तूं तुजें आनी तुजी हे घेवन तुजो जो गर्व आसा, तुजो जो हे आसा तो हे मारला, तूं मारला. इतकी वर्सां हांगा थंय नाचोन तूं पयशे वांटून सोरो वांटून आयज तूं निवडून येयला तो घरा दवर म्हणून. ती मडकयकान आयज जागी जाल्ली आसा. सकाळीं जेन्ना रथ नाचयता तेन्ना फुड्यान ओडून म्हाका व्हेलो आनी रथ नाचो हे केलो भुरग्यांनी. तो रथ नाचयता, दोळ्यान दुकां येताली, ती ज्योत पळोवन, तो मशाल पळोवन जेन्ना ती मशाल अशी अशी करून हालताली ते पळोवन, तो ज्योत पळोवन एक हे जाल्लें. आनी आयज तिजो कोल म्हाका आमकां मेळिल्लो आसा. हे आरजी जावं आमचे गोंयचे भुरग्यांक हो कोल मेळिल्लो आसा. तिच्या आंगार घातलेलो जो कपडो, जो आमी खण म्हणटा, आंगार घातलेलो खंयच्यान तरी म्हाजेच कडेन पडलो येवन. हे लोकांक एक वेळ कितें दिसतलें, पूण आमी एक्सपिरियन्स केल्ले आसा हेच्या पयलीं, आमकां दाखयल्लें आसा. आनी आयज जर हो डावनफॉल जाल्लो आसा जाल्यार ती देव उठलेले आसा. पुरो केलो तांकां, पुरो जालो तांकांय पुरो जाला. तेंच्यांनी नाचयल्ले गाणे. आनी आयज हांवूय लोकांक सांगपाक सोदता, जर तुमी ताका आजून तेजेर ट्रस्ट करता, आजून जर तुमकां दिसता जाल्यार ही देवी मडकयकार आनी हे सगळे जे आमचे जाग्या वयले आसा तांकां तो सतयता.
तांकां तो अक्षरशः सतयता हो मनीस तांकां अक्षरशः सतयता ते तुमकां ओगी रावचे ना. आमी एका बारीक साडीच्यान पळयल्लो आसा काबार केले अक्षरशः ताणें, जो आयज रवी नायक जेका एक बरें नांव आसा ते मनशाचें नांव आयज ताका पात्रांव म्हणपाचें तेवूय सांगता लोकांक. जे रवी नायकाक सगळे जाण पात्रांव पात्रांव करताले तेजे वयर आपूण येवचो आनी आपल्याक पात्रांव म्हणपाक लावचें हें तेणें केल्लें आसा. आयज एक म्हाजें नशीब समजता, म्हाजे आवय बापूय तेंच्यांनी केन्नाच शिकयलें ना की हेंचे कडेन वचून लाचारगिरी करची. गांवांत खूब कमी घर आसा ते हांव एक प्रावड फील करता. म्हाज्या आवय बापायन म्हाका सांगलें की केन्ना ती लाचारगिरी जावं जॉबाक लागून जावं कितें लागून तेच्या पांय कडेन वचना. आनी म्हाजी आवय सादी आवय म्हाजी, पूण सदांच एक गजाल ती उलयता की तेन्ना आमी हे भुरग्यांक म्हाज्या भुरग्यांक तेजे कडेन धाडूं ना जावं हें करपाक धाडूं ना, प्रेशर घालूं ना म्हणून आयज म्हाज्या भुरग्यांक खंय तरी अशें ओपनली उलोवपाक मेळटा म्हणून हें प्रावड फील करता. आनी हे प्रत्येक जाणां तुमचीय भुरगीं जाता आसतली, तुमची आवय बापाय आसतली, पूण हांव तेंचीय चूक करना. कित्याक प्रत्येक जाण, इवन हांव जेन्ना हांव पास आवट जालो म्हाका लॉ करपाक जाय आशिल्लो पूण परिस्थिती तशी नाशिल्ली घरा कडेन, ते लागून म्हाका बेगीचे बेगीन जॉब जाय आशिल्लो. हो बेगीचे बेगीन जॉबाच्या कारणाकूच लागून तुमचे जर पेरंट्स वयता तांकां कितें म्हणू नाका तुमी आमी तेंचे कडेन धाडले ते पेरंट्स जर वयता जाल्यार तांकां बाबड्यांक दिसता की खंय तरी हे मिनिस्टर आसा तेंचे थ्रूच ते जॉब जातले म्हणून. कित्याक हो सरकारूय तितकोच नालायक आसा. हे सरकारान आयज जर जॉब जर खंयचो ऑफर लेटर दिता जाल्यार हेंचे कडेन सायनी मारपाक वयचें पडटा. ही कसली परिस्थिती, हे कोण म्हणून, हे आमचे सेवक मरे. हे प्रमोद सावंताकूय सांगता हांव, आयज तूं खूश आसतलो कित्याक तुमचे फॅमिलीचें नांव येतालें. हे जॉब स्कॅमान तुजे फॅमिलीचें नांव येतालें, पूण ही खंय ना खंय तरी मडकयताली तुका दाखयताले खाण्याक. हे जॉब ऑफर लेटर घेवपाक तेंच्या पांया कडेन कित्याक वचप, कोण म्हणून तुमी सांग. सर्वंट मरे तुमी सादे आमचे सर्वंट मरे तुमी. जी सॅलरी मेळटा ती खूब जाता. 2.5 लाख सुमार सॅलरी मेळटा, मिनिस्टराक 3.5 लाख सुमार मेळटा, वयल्यान स्टाफ मेळटा तुमकां. तेजेरूय कमिशनां वयत ते कमिशनां खंय म्हणून जगतले, कितके म्हणून जगतले. हे अति जाल्लें आसा. तेका जर तुमी आनी एंटरटेन करता जाल्यार हें बरें जावचें ना. प्रत्येकाक सांगता की आतां टायम येयल्लो आसा. हो जर आमी टायम मिस केलो, हे जर देवान आमकां दाखयल्ले ते वाट आमी जर सोडली, कित्याक देव तुका हातीक धरून व्हरचें ना जावं देव तुका येवन तुका हें करून दाखोवचें ना. हो टायम येयल्लो आसा आतां आमकां हिंट दिल्ली आसा. ही हिंटाचो आमी पुरेपूर वापर करचो आनी हेका कितें तें दाखोवचें. वयता थंय तेणें हेंच केल्लें आसा. आयज जें कितें घडलां तें बेश्टें घडना, तें आमच्या ग्राम देवीच्या दिसाक घडलां. हांव देवाचें नांव परत परत विचारून घेता की प्रत्येक जाण थंय देव पळोवप हेका देवाक अजून बिलीव करपी लोक आसा, मडकय मतदारसंघांत तरी आसा. आनी हे ढवळीकाराकूय सांगता, खूब फावटी सांगलां हांवें तुका की तूं जर खरो म्हणटा, तूं जर खरो म्हणटा, देवाक मानपी म्हणटा, म्हाका दिसता तुजे बापाय फाटल्यान म्हाका हांव तुमचे फॅमिलीचे बाकीचे कडेन वचना, तूं पॉलिटिक्सान आसा म्हणून हांव तुज्या बापाय फाटल्यान आनी तुजे आजे पणजे जावं कोण आसा तेजे फाटल्यान देवाक बांदपी जर तूं आसा जाल्यार तूं खंयचोय देव चूज कर. खंयचोय देव, तुजी दारांत महालक्ष्मी आसा साक्षात, तिचे फुड्यान तूं पयशे वाडपी मरे. कोणाक सांगता तें? तिचे फुड्यान तूं 200 रुपया आनी 300 रुपया दिवपी मरे आमकां. ही 200-300 रुपयाची आमची लायकी. हय, हे आमचे लोक आसता तेंची 200 आनी 300 रुपयाची लायकी. 1200 रुपयान आमचो गणपती पुजतले आमी. कोणाक दाखोवन दिता? दाखयता ती आमी तुजी पांया कडेन म्हणोन. 1200 रुपयाची लायकी आमची गणपतीची.
माटोळीची एक पेंट तर येता 1200 रुपया, हे लोकांकूय सांगता हांव. एकदां ट्राय करून पळया. तुम्ही सुदारता जाल्यार हांव तुमकां आनी कोणूच भायर काडपाक शकचो ना. मुद्दम नोट करा, तुमच्या वाड्यार नोट करा, कितकी जॉब दिले, कितकी वर्सां दिले, 10-10 वर्सां दिले, 15-15 वर्सां दिले, पिवन कितके गेले, दोरी ओडपी कितके गेले, तेच्या वयर कित्याक जॉब दिवना. आमचे भुरगे इंजिनियर जाले. आयज म्हाज्या वाड्यार तर मॅक्झिमम भुरगे इंजिनियरींग केला. हांवें एडमिशन केलें इंजिनियरींग, बरें केलें करून आसूं, नाल्यार एक वेळ तेका पांया कडेन वयता आशिल्लो हांव. तेका खंय ना खंय तरी देवान बुद्धी घातली, तुमचें काम हें न्ही म्हणून. प्रत्येक जाण सांगता हो टायम येयल्लो आसा, तुमी जेन्ना आमचे कडेन तशें उलयता तशें तुमकां आतां भितरल्यान लोकांक समजूचें पडटलें. हो व्हिडिओ जाता तितको शेअर करात, हो व्हिडिओ जाता तितको शेअर करात, एकामेका कडेन उलयात, डिस्कस करात. हो एक मुवमेंट जाल्लो आसा. आरजी म्हणल्यार फकाणां न्ही. आयज हे आमचे भुरगे तळमळीत भोंवता ती फकाणांची कामां न्ही. आयज आमचे भुरगे जेंचे पीक ऑफ द करियर, तेंच्यांनी खूब कितें सोडलेलें आसा, खूब कितें त्याग केल्लो आसा. सकाळी 10 सरलेलो भुरगो रातचो 12 वरे घरा पावना. कोण कितें दिता म्हण तांकां वचपाक कळना. ऑफरी आमकांय खूब येता, ते भुरग्यांकूय ऑफर येता, रिजेक्ट करता ऑफरी. कित्याक लागून करता हे सगळे भुरगे? कित्याक तांकां खंय ना खंय तरी तेंचे भितर ती एक ज्वाला, तो आमी उजो म्हणटा तो बेश्टो वयल्यावर उजो न्ही. हांव बेश्टे म्हणत आशिल्लो तो जेन्ना ज्योत अशी पेट्टा, रथ नाचतना तो ज्योत अशी घेवन नाचता, ते ज्योत म्हणजे ही तुमची काळजांत पेटोवपाची. ही ते भुरग्यांची काळजांत पेटलेली आसा. आयज तेची परिस्थिती ना अशी भोंवपाची, पूण तरी सुद्दां एकदां आनी एकदां ट्रस्ट करून पळोवया. हे लोक आमकां हें करना तरी ट्रस्ट करून पळोवया. लास्ट पयशां कडेन चेंज जाता तरी ट्रस्ट करून पळोवया. हे भुरगे बेश्टे न्हू, हे भुरग्यांचे कांयच वयचें ना. हे भुरग्यांचे वचून टायम गेलो तो टायम वयतलो, तेजे वयल्यान हे भुरग्यांचे कांय वयचें ना. ते भुरगे प्राउडली सांगपाक शकतले. जेंचे भुरगे ते आपले स्वताचे भुरगे रेज करतले तेन्ना तांकां ते प्राउडली सांगपाक मेळटलें की आमी केन्नाच अशें करूं ना, आमी केन्नाच लाचारी करूं ना, आमी केन्नाच कोणाच्या पांया कडेन वचना, तूंय वचनाका म्हणून. म्हणजे जी मुखाल्ली पिळगी येता तेका ते एक बरो सिटीजन करून दवरतले. आमचे खूब जॉब केले पयलीं, खूब म्हणजे खूब जॉब केले. जेन्ना आमी आरजी स्टार्ट केल्ली, जेन्ना आमी अशें उलयताले खूब जाणां खूब कितें म्हणटाले, पूण तेवूय लोक आयज सुदारता. बरें दिसता पळोवन. हांव खरें सांगता की म्हाज्या आडपय गांवांत जो गांव हांव एक्चुली प्राउड करता, खूब प्राउड फील करता त्या गांवा बद्दल. ते गांवांत जेन्ना म्हाजो बर्थडे येतालो, आसपाची गजाल ही, इतके भिताले लोक, ह्या मुद्दम मेन्शन करता. ते सगळे जाणां आतां फियरलेस जाल्ले आसा त्या गांवांत. तेन्ना आमी स्टार्टींग एकटो भोंवताले तेन्ना ते म्हाका एक एकदां घरांतलो भायरूय सरपाक बेजार येतालो. कित्याक म्हाका आमचो गांवचो कल्चर, आमच्या गांवांत जें कितें जाता तितूनूच आमकां खूब कितें शिकयलां. ते गांवांत आमचे आतां आमी कोणाच्या पांया कडेन वचून आमची 10 जाणांची देवळां बांदना. आमी आमच्या गणपतीक आमचे धुवो जो आमचे धुवो लग्न जावन येता ते धुवांक बेगीन येवपाक लागून आमी तो गणपती 5काक पायता, 5व्या दिसाचो. कित्याक सगळ्यांकडे गणपती आसता. अशें तरेचो म्हाजो गांव. हो गांव एक लाचारी नाशिल्लो, तो हळू मुक्त जाता. म्हाजो गांव मुक्त जाता. कित्याक म्हाका जेन्ना धाकटो पड आशिल्लें तेन्ना म्हाज्या बापायन म्हाका सांगलें पयलीं आपलो गांव आनी मागीर आमचे हे म्हणून सगळे जे वाठार सरावंडींग आसता ते, मागीर गोंय, मागीर देश, हे तरेन म्हाका शिकयल्लें. आनी तो गांव जेन्ना आसपाक येयल्लो इतकें लागून की जेन्ना तो ऑगस्टाक जेन्ना म्हाजो बर्थडे येता तेन्ना ते बर्थडेचे ते ग्रूप आसता हितून. आतां वॉट्सएप ग्रूप जाले सगळे कडेन, सगळ्यो गजाली जगभरच्यो थंय येता. पूण ते ग्रुपान सुद्दां केन्ना वीश करपाक भुरगे भिताले. पूण हे वर्सांनी ते भुरगे आयज भिना वीश करपाक. तांकां खंय तरी कॉन्फिडन्स येवपाक लागला की आमी खंय ना खंय तरी आयज एस्टाब्लीश जाल्ले आसा. आनी आरजी हे फुडें आमकां जर सांबाळटले, आयज ते ओपनली उलयता जेंची एज जाल्ली आसा, जावं एक 40-45 भुरगे आरजी शिवाय पर्याय ना म्हणून. हे तरेन हें घडलेलें आसा. लोकांकूय सांगता प्रत्येकाक की तुमी हो फियरलेस एटिट्यूड हाडचो पडटलो. जर पडकय कित्याक अख्खी जर गोंयची जर पर्सेंटेज घेवन जर कोणें वाट लायल्या जाल्यार हे सुदीन ढवळीकरान वाट लायल्या. अख्खे जर जागे आमचे सोंपयल्या फोंडेच्या वाठाराचे जाल्यार हेणें वाट लायिल्ली आसा. हे ओपन सिक्रेट आसा. हे हांव परत तुमकां सांगता इतकेच कारणान, कित्याक हो प्रत्येक आमचो डोंगर आसा, इतको ब्युटिफूल डोंगर. इल्लो आसतना म्हाका याद करीत दिसता लितूबाई म्हणून आशिल्लो, तेज्या वांगडा हांव भोंवतालो. कित्याक की त्या डोंगरार तेणें तेन्ना प्रोजेक्ट हाडपाक चिंतलो, फिल्म सिटीचो प्रोजेक्ट हाडपाक चिंतलो. हे फिल्म सिटीक अपोज करपाक लागून हांव भोंवतालो तेजे बरोबर.
आनी लोकांक हळूहळू जेन्ना जागृताय केली तेन्ना लोकूय जागे जाल्यार हांव फिल्म सिटीचो प्रोजेक्ट फुडें गेलो. पूण आतां जेन्ना कळपाक येता तेवूय आमी हळूहळू एक्सपोज करतले. आतां जेन्ना कळपाक येता तेन्ना हे आमचे सगळे दोंगर हेंच्यांनी आपल्या कोण तरी निकटवर्ती आसा जावं आपले पांया सकयल रावपी तेंच्या नांवार करून दवरलेले आसा. थोड्यांनी थोडी पदाय भोगलीं तेंच्या नांवार करून दवरलेले आसा. आमचो कटमगाळ दादा जो जीसी कडेन कटमगाळ दादा आसा ते दादाची जमनीचेर तेणें हात घातलेलो आसा. हेवूय तुमकां मुद्दाम याद करून दवरता कित्याक तें एक श्रद्धास्थान अख्खे गोंयचें. आमकां जाय पडलेलें अख्खें गोंय एकठांय करचें पडटलें कित्याक ते धोंडीकराचो मोत जिरोवपाचो टायम येयल्लो आसा. देवान ताका दाखयल्लें आसा हो मोत कसो जिरोवपाचो तो. आनी प्रत्येका कडेन इतकेंच मागता हांव की आतां खंय ना खंय तरी तुमकां एकठांय जावचें पडटलें. आतां तेका आमकां निखळचो पडटलो. जें कितें येता जे फुडले इलेक्शनाचे तुमी धरा कितें धरा तेका निखळचो पडटलो. आनी हे बीजेपी पार्टी सांगता तुमचें जर इंटेंशन आसतलें की तेका काडून तुमी तेका सेपरेटली कंटेस्ट करून जशें एमजीपी बीजेपी युती आसता इलेक्शन टायमार लोकांकूय कळपा बरें आमी कितकी डीप स्टडी करता तें तुमकांय कळपा जाय. इलेक्शन टायमार तुमी सेपरेट करता आनी इलेक्शना कडेन तुमी एमजीपी बीजेपी म्हणून आमचे फोंड्या वाठार धारबांदोडा वाठारांत तेंचे इलेक्शन तेंचे कॅन्डिडेट आनी तुमचे कॅन्डिडेट वांगडा मेळोन लढटा तेन्ना कितें जाता की हेच जे एमजीपी निवडून येता बीजेपी निवडून येता ते एक कडेन वयता. म्हणून हे जर तुमचो प्लॅन आसा जाल्यार तुमकां किडे पडटले पयलींच सांगता. किडे पडटले हे बरोवन घेयात. हे तोंडाची रागान उतर आसा कित्याक आमी हितून एक आमकां पांयापना एक गुलामगिरी दवरल्या. आख्खें गोंय मुक्त जालां पूण आमी अजून मुक्ती ती हे करूना. हे तुमकां किडे पडटले. गोविंद गावडे हो जर उलयता जाल्यार तुका आतां ओपन येवचो पडटलो. नाटकां करूनाका एवरी टायम. तुका आमी एसेंब्लीन सांगलें तूं जेन्ना ओपन उलयता आमचो आमदार तुजे बरोबर रावता म्हणून. तुका जेन्ना काडटा तेन्ना तूं ओपन उलयता. आतां ओपन यो. आतां कर सपोर्ट आरजीपी. तुजे कांय थंय कापस्ताद ना निवडून येवन दिवपाची. ओन्ली ऑप्शन जसं तूं मानता तूं आपलो तेका गुरू म्हणटा. रवी बाबान सांगलेलें की आरजीपीकूच तो भिता म्हणून. तेजी उतरां खरी करची पडटली. जर तेका आतां निखळोवपा जाय जाल्यार आतां ती उतरां खरी करची पडटली. आनी प्रत्येक जाण एस्पिरंट आसा तेंकाय सांगता सद्या आरजीपी शिवाय पर्याय ना हें तुमकांय दिसता. तुमकां हांव खूब जाणां मेळयलो आसा. एकूच काम करचें पडटलें वन एंड वन जावं कितें जावं ती फायट करची पडटली आमकां. तुमी बेश्टेच थंय हें करूं नाका सद्या की तुमचें ऑर्गनायझेशन तुमी काबार करून उडयल्लें आसा. फक्त आरजीपीचें ऑर्गनायझेशन आसा थंय आनी एमजीपीचें सोऱ्याचें नेटार ऑर्गनायझेशन तेंका पळोवन घेवया आमी कितें. पयर एकदां उतर सांगलें म्हाका. आमी तेका स्टार्टिंगच्यान कशें काम केलें तें कशें मेलें हेजेर लागून तें. आनी मागीर 10 वर्सांनी तेका कितें एलडीसी कितें जॉब दिलो आनी आयज तो बाबडो भुरगो लोनान आसा. तेणें उतर सांगलें म्हाका आयज एकटे भायर सरले बरें ओळ पळय कशी कितकी जाण भायर सरतले म्हणून. तुमी तुमचे कडल्यान स्टार्ट करा तें. आयज दिसूय बरो आसा. मडककायनीचो दीस आयज. सगळे जाण जात्रेचे उमेदीन जात्रेचे हितून हें करता. ती आपूण स्वताक भायर येवन तुमकां हें दिता आयज. देवी आयज स्वताक भायर येवन तुमकां भेट दिता. अशें आमी देवळान लायनी रावचें पडटा आमकां. ती धोलार नासता तेन्ना गाजत वाजत योगी अंबे श्री नवदुर्गा देवी माझी आई म्हणटाले तुमी सगळे नाचताले. खूब जाणांच्या दोळ्यांनी दिसताले कितको तिचे बद्दल भाव आसा. ती देवी आयज आमच्या फुड्यान येता. ती देवी आमकां दाखोवंक सोदता की हे 14 मनशांक आयज टायम येयला दाखोवपाचें. तेंचे अख्खे घराण्याचें तेंच्यांनी एक्चुअली नांव घाण केल्लें आसा. केन्नाय जर आमी खंय गेले जाल्यार ते तुमचे कित्याक तेंच्यांनी हें करप एक पवित्र आमी तांकां केन्नाय जर भटपण केलें जाल्यार तेंचे कडेन पांय पडटा. ते हितूनच्यान तेंच्यांनी केन्नाच हें करूना. कितकी जाण सांगता खंय खंय भायर येतले आपलें आमचें नांव घाण केलें म्हणून हे मनशान. तेंकाय हांव सांगपाक सोदता. तुमी म्हणटले हेजेर येता म्हणून पूण खरी गजाल आहा. तुमी सांगता तुमी ओपनली उलयता. आमी व्हिडियोच्या हितून उलयता जेणे करून सगळे कडेन पावचें. जे कोण माझे फ्रेंड भट जावं तेंची फॅमिली जावं कोण मेळटा तेणे आमचें नांव घाण केलें म्हणून सांगता. खंय गोंयभर प्रत्येकाक खबर आसा तो कितकी कमिशन घेतलो. तुमकांय जागी जावपाची गरज आहा. तुमी जर दोळे धांपून ओगी रावता जाल्यार जो देव तुमकां आयज पळयता तो देवाक टायम लागपाना. फक्त ब्लिंक ऑफ आय पुरो देवाचो. जो तुमी ब्लिंक करता पळय तितके पुरो तुमकां काबार करपाक.
आनी हेजो टायम येयल्लो आसा, तुमचो टायम फुडें फुडें येतलो. ही मस्ती अती जाल्ली आसा. आनी मडकय मतदारसंघ न्ही, प्रियोळ मतदारसंघ न्ही, शिरोडा मतदारसंघ हे फोंड्या वाठार आनी जे जे कडेन हो हें करता, मांद्रेक पाड घालून उडयल्ली आसा, तेवटेन पेडणे गेल्यार ते पाड घालून उडयल्ले आसा. जे जे कडेन हेणे पाड घेतलेले आसा, जे जे डिपार्टमेंट हेणे घेतलेले आसा, तितून सगळ्यांनी हेणे पाड घालून दवरिल्ले आसा. जे जे लोकांच्या घरांत तो वचून हें केलें, तेजी तेजी पाड घालून उडयल्ले आसा. एक लिडर तेणे हांगा जन्माक येवन दिवना, एक लिडर दिवना. जावं ते पंच जावं ते सरपंच जावं. आयज तेजे चेड्याक तो फुडें काडटा, आयज तेजे फॅमिलीक तो फुडें काडटा. ते चल्याचे बरोबर आशिल्ल्यान तेणें आयज तेजी परिस्थिती कितें केल्या ती मुद्दम पळया. कोण जर बिझनेस स्टार्ट करपाक गेलो, तेजी बॅकबोन मोडून उडयलो. कोण जर जॉबाक लागून गेलो, ताका 15-15 वर्सां दवरली. हे बिझनेसमॅनांकूय सांगता, जे बिझनेस हें आसा तांकांय सांगता, खूब जाणां तुमी मेळोन आमचे कडेन उलयता. आयज तुमकां मेळोन लोकां कडेन उलोवचें पडटलें. अरे आमी आपयना तुमकां, ओपनली आपयना तुमकां आमी. खबर आसा, खूब भिता तुमी अजून ते गट्स येयले ना, पूण येतले फुडें. आमी आपयना तुमकां, भायर सरूं नाका. पूण जेंकां तुमी मेळटा तांकां तुमी सांगा, तुमची फॅमिलीक फ्रेंडाक सांगा कशें तुमकां सोंपयलें तें. एकटो बिझनेसमॅन सांगा, हेणें अशे टायमार आपल्याक त्रास केलो. सेम स्टोरी गोविंदाची आसा. ही म्हाका गोविंदान सांगना, जाल्यार कोणें सांगना. गोविंद गावडे जो म्हाका तेजो कोणाक तरी हें घेवन गेलो तो सांगतालो. सेम स्टोरी तेजी आसा. आनी ही सेम स्टोरी आनी एक बिझनेसमॅनाची आसा. तेणें अक्षरशः रस्त्या वयले हे पळयले, आपले भुरगे जाल्ले तेन्ना ताका दूध दिवपाक जायनाशिल्लें. ही परिस्थिती बिझनेसमॅनाची आसा. सेम स्टोरी गोविंद आनी एकट्या कोणा सांगतलो, हे दिसांनी म्हाका कळ्ळें. तेकाय तेणें असो काबार केला. म्हाका पयलीं दिसतालो हो बेश्टो हें करता म्हणून, पूण तुका जर तेजी तिडक आसा, तुका जर दाखोवपाक जाय जाल्यार हो टायम येयल्लो आसा आतां. आनी तुवें पळयलां आजी कशी काम करता आनी कितें काम करता. तुजें पॉलिटिकल लायफ डिफरंट दर, पूण हांगा जर खरेंच तुका दिसता, तूं सदांच म्हणटा खंय एक घाव 2 कुडके म्हणून. हे तरेन जर तूं करपाक जाय जाल्यार आजी शिवाय पर्याय ना. ही प्रत्येकाची परिस्थिती, प्रत्येक जाणाक तेणें बॅकबोन मोडून उडयल्लो आसा. आयज जर आमी हें जायना जाल्यार तुमी काबार आनी कोणा कडेन येवं नाका, केन्ना हेंय करनाका, आनी देवा कडेनूय वचनाका. आपूण कितें हें करता म्हणून तुमकां ती अशीच खंय तरी सोंपयतली. हें म्हाका तरी दिसता, खबर ना कितें उलयता तें, तोंडांत कितें येता कितें वयता तें आयज हांव आउट ऑफ कंट्रोल आसा. हरशीं म्हाका जेन्ना हांव स्पीच कराचो, स्पीच आनी केन्ना लायव्हूय येवना असो डायरेक्ट रस्त्यार लायव्ह करतालो. केन्नाच लायव्ह येवना. आयज मुद्दाम सांगलें मनोजाक, आमचो कॉनकॉल आशिल्लो, हांव म्हणलें लायव्ह येता. हें सगळें उलयता कित्याक, म्हाका ही मॅसेज तुमचे कडेन पावोवपाक जाय आशिल्ली. हांव रस्त्यार जर सायडीच्यान केन्ना उलयता जावं प्रेसान उलयता, तो पयलींच हात लायता मनोजबी, कित्याक हांव एग्रेसीव वयता म्हणून. पूण आयज म्हाका तो फ्रिडम जाय. आयज कोण नाका म्हाजे फुडें, फक्त कॅमेरा, हांव आनी म्हाजे बरोबर सरगम आसा. ते सरगमान जेन्ना तो गळ्याक धरपा आयलो, हे सरगम नांव घेता कित्याक ते फुडें येयना भुरगे आमचे. एक एक फुडें येयना. तो पंच जावन गेलो भुरगो, केन्ना वचूना माये कडेन. हो भुरगो जो आमचो आडपय दिवपाक हें आसा, 21-22 वर्साचे पंच जावन गेलो. हो भुरगो तेजे पांया कडेन वचना, 1-2दां गेलो, तेजें काम करना. हेजे मेन जी कामां आसतालीं ती कामां करपाक लागून वयतालो. पूण तो जेन्ना ताका हें करतालो, कित्याक आमच्या हितून फक्त पावस येता तेन्नाच ती व्हाळ निमणो जाता. फक्त पावस येता, ते कमिशन खंय वयता, कितें वयता तें कोण जाणा. आयज झडपीक 1 करोड फंड जाता, पूण तो फंड वयता खबर ना. हाडटा कितें खुर्च्यो आनी मायक. हो भुरगो सरगम केन्ना तेजे पांया कडेन वचना. आयज तो आमच्या कडेन आसा, प्राउडली तो जेन्ना सायडीक आसता खंय आसूं, आयज ताका खंय तो आपल्या बिझनेसान एका बिजी आसता, पूण तो जेन्ना भुरगो म्हाज्या सायडीक आसता तेन्ना एक कॉन्फिडन्स येता. कित्याक तेणें ती आमी चोपना, आमी अजून ती टेस्ट करना. आमी अजून आमचो विरेश सोडलो जाल्यार थोडे आमचे पंच 16-17 पंच आसा सद्या करंटली. आमी तो एक हें आसा जिखपाचो मोमेंट तो आमी अजून टेस्ट करूना. तो ते भुरग्यान टेस्ट केला आनी तेणें दाखयलें की आपुणूय ते करूंक शकता म्हणून पांया कडेन वचना. हें प्रत्येक गोंयान जो पंच आसा, जावं गोंयान जे एक पॉलिटिकल पार्टी जावं खंयचे हितून आयज रिप्रेझेंट करता, तांकां लागून एक बरो एग्जांपल सरगम गावडे नांव याद जाता. हे भुरगे फुडें येवन सांगले ना. आयज एक कितकीच जाणां एग्जांपल आसा. सगळे जाण आपोवपाक दवळीकर म्हणल्यार असो आनी तसो म्हणनाका. हे झेडपी इलेक्शनाक 2 करोड उडयलो तो. ताका आयडियाच नासली कितें जातलें. तेजे वांगडच्या लिडरांक ताणें सोंपयल्लें आसा. तेजे वांगडा जेणे तांकां वयर काडलेलें आसा ते फाटल्याच्यान उलयता सगळे. जेणे सांगलेलें आपूण रावता आपले चल्या लागून तेंच्यान तांकां पिशांत काडून कोणाक ते सायडीन उडयलो, शिरोडे उडयलो, कोणाक तेवटेन उडयलो.
कोणाक पयशे दिवन सेटल केले, एकदां तेंचे कडल्यान उपकार घेतले सोंपले. म्हणून आमी आयज ही पार्टी आमी अशी दवरल्या की कोणा कडल्यानूच पयशान हें घेना. आयज लोक कितेंय म्हणो आमकां, आयज भायल्यान इलेक्शन येता जावं कितें तेन्ना कमेंट कितेंय पास करूं आमकां फरक पडना कोणाचो. कित्याक हें आसा एक जिगर आसा आमचें, जें आमच्या आयज एक हितून जी हें आसा न्ही की आमी क्लीन आसा म्हणून भितरल्यान हें काळीच सांगता आमकां. हांगच्यान कांय जायना, मायंडाच्यान करना आमी विचार व्हडलोसो, काळजांतल्यान विचार करता आमी क्लीन आसा म्हणून. आयज हे क्लीन आसा तितकेंच पुरो आमकां. जर तुमकां फोंडान पडपा जाय पडा, कितकी ऑफर येता, खूब ऑफर येता. बींग अ पॉलिटिकल पार्टी हें लक्षांत दवरात. हांव सांगताय केन्नाय आयज कळपा जाय तुमकांय बी. आमचे कडेन एक MLA आसा, MLA 2 म्हयने पयलीं पार्टी आमकां चॅलेंज केल्ली, तसो ढवळीकरूय फाटली दिसा चॅलेंज केल्लो. एक तेंचो पंच जाले निवडून हाडा मरे म्हणून. पंच न्हू 17 पंच आमचे, हे स्टडी कर पयलीं. एक MLA आसा तो बी कसो, तुजे सारके पयशे वांटून आनी सोरो वांटून न्ही, तुजे सारके पयशे आनी सोरो वांटून न्ही. विरेश बोरकार नांव याद दर परत. 150 करोडाची कामां जाता तेजे कडेन, कामां केल्या तेणें सद्या 150 करोड सुमार. अशी तशी भीक मागोन न्ही, धमकी दिवन त्या डिपार्टमेंटाची भायर न्हिदोन तेंचे प्रेशर घालून ही कामां केल्लीं आसा. 150 करोडाचे पयले तुजे जे 5-10% कमिशन घेता न्हू 2% कॅल्क्युलेट कर, गरज नाशिल्ली. सोंपयता हें तुका आमकां. आमी पयशे जर आयले, हे जर लोक आमकां जर डोनेशन दिताले न्हू, हांव म्हणना हें न्हू, लोक जर क्रावड फंडींग गोंयांत तो कॉन्सेप्ट जावंक ना तितको. फाटल्या इलेक्शनाक थोडे येताले आमकां, पूण ते पार्टी करपा सारकी न्ही. आयज पार्टीच्या अकाउंटांत 2.5 लाख 3 लाख आसतले. हे सादे क्लब जे हे शिगमोत्सव वयता जावं एक क्रिकेट क्लब आसता तेंच्या अकाउंटांत सुद्दां तेजे चड पयशे आसतले. पूण आमी ते घेता सगळे आसूं, हे आमचेच गोंयकार. आयज पॉलिटिकल पार्टी तेंचो ब्रेन वॉश केल्लो आसा. तेंकाय दिसता खंय तरी हे तेंकां जॉब दितले म्हणून. खंयचेय कॉन्स्टिट्युएन्सी काडून पळयात तुमी, जावं ती वाळपय जावं ती हांगा जावं, कितके जाणां जॉब दिता? 100चे एकटो. कितके पॉप्युलेशन? 24,000 वोटर. यूथ धर 15,000. कित्याक यंगेस्ट कंट्री आमची. 100 एकट्याक जॉब मेळटा. तुमी दारार रावता, तुमी फुलां मारता, तुमच्या आवयांक धाडटा, साडयो घेता, कितें करता तें तुमी जाणा बाबडे. तिवूय बाबडी वयता कित्याक भुरग्याक तर काम जाय. कित्याक हेंच्यांनी ह्यो कंपनीनी येवन तेंकाय खंय हें करूना, थंयचें कमिशन खाता. येल्ले कडेन कमिशन. खंयचीय कॉन्स्टिट्युएन्सी धरा, CMची धरा, कोणाची धरा, कितके जॉब दिले. आनी आयज आमी पयशे खाता. आयज उलोवपा जाय म्हाका त्या खातीर. आमी पयशे खाता. 3 लाख पार्टीच्या अकाउंटान आसा. ही पार्टी घेवन आमी चलयता आयज. कित्याक लागून चलयता? आमचे हे जाता म्हणून. आमी बेश्टे कोण नाशिल्ले, बेकार नाशिल्ले घरा कडेन. आपले जॉब सोडून येयल्ले आसा, ते परत वयर काडपाची संवय ना. जाले ते दीस गेले. फुडें गव्हर्मेंट जॉबा लागून न्ही आमी, गव्हर्मेंट घडोवपाक वावरता. आयज भुरगे गव्हर्मेंट करपाक वावरता, नॉट बिकॉज ऑफ गव्हर्मेंट जॉब. तें गव्हर्मेंट जॉब नाका, ते गव्हर्मेंट जॉब बीन घेया तुमी. आमी म्हणटा, आमी एक सांगता खूब जाणां, कित्याक तेंच्यांनी एकदां आमचे भुरगे फोडपाक लागून तेंच्यांनी गव्हर्मेंट जॉबूय दिल्ले आसा. हे घेयात, चला बरें जावं. तुमकां गव्हर्मेंट जॉबाचीच जर तुमची इतकी ड्रीम आसा, इतकी तुमी जर सॅच्युरेट आसा, जाल्यार ते गव्हर्मेंट जॉबूय घेयात. या गोवार ते टार्गेट करता, व्हरतले गव्हर्मेंट जॉब दितले. धमकी दिली, घरा कडेन धमकी दिली, कितें केलें आमकां सांगा. सोंपया, काबार करुया, एंड. पयर तो पयलो न्ही गाडी, लमाणी गाडी जो नायक केल्ले आसा तेजे हें पयली न्ही परिस्थिती. भियेना कोणाक. गाडयेक उजो घातला आमचो. थार गाडी लासोन उडयली. आयज तेंची परिस्थिती पळय, ते बाबूची परिस्थिती पळया. बाबू आसलो पिसो जालो. पिसो जालो तो, पिसो. पिसो कोणा करता? पिसो म्हणटा तेका लोक. कितें जालें? विरेश आमदार जालो. नांव कोणाचें जाता? विरेशाचें जाता. आयज जर पावरफूल आमदार जेचे एक आमचो जो जल्मी म्हणून आमी जेका पळोवना, आमी तेजी स्पिचीस पळोवना. काशीनाथ जल्मी म्हणून प्रियोळच्यान आनी कुमारजुंवेच्यान तो आमदार जालो. प्रियोळ मतदारसंघ तो सगळो एकठांय आशिल्लो तेन्ना. मडकय आनी प्रियोळ हे एकठांय आशिल्ले. कुमारजुंवेचो आमदार जाल्लो. तेजे वांगडा तेजें नांव घेवप यंगेस्ट भुरग्याचें, जेचे एज आयज जेमतेम 31-32 आसा, ते भुरग्याचें जर नांव घेता जाल्यार विचार करा कितें आसतलें तें. ही आदली पार्टी म्हणल्यार कितें आसतलें तें. 4-5 भुरगे हालयता तेंकां. विश्वीत पळय, विश्वीत म्हणजे 18-19 वर्सांचे भुरगे, हे ते उजो फुजो तोडला. कितें जालें? परिस्थिती कितें जाली? रडलो.
कोण घडयता? आमी घडयता. आमचे कडेन कापस्ताद जाता. कितें आमचे कडेन? वाटेर रस्त्यार स्कूटर घेवन भोंवता भुरगे. आयज हीच परिस्थिती ही ढवळीकराची आसली. कित्याक तेणें आमच्या हेकाक सोंपोवपाक ट्राय केल्ली आसा. हीच परिस्थिती आसली. खंयच वचना, कोण खंय वचना. तो अश्वत्थामा ताका तेल घालात केन्ना येना. हांव देवा कडेन इतकेंच मागता की ताका मारूं नाका इतके बेगीन. ताका अश्वत्थामा कसो दवरा. ताका पळोवपा जाय आमी लाचार ना म्हणून. कितें दिसतलें जेन्ना भायर येवन तुमी सांगता चिरे आनी पत्रे तुमकां हें दिसता म्हणून. हे आमकां जेन्ना लोक म्हणटा मडकय म्हणटा चिरे आनी पत्रे म्हणून हांव तापता कोणाचेर बोवाळ करता हांव. कित्याक तशी परिस्थिती ना. इतके लाचार ना आमी, इतके सकयल ना. एकूच मात तो करता. चिरे ताका जर हांगा दुर्भाट दिवंक जाय जावं आडपय दिवंक जाय तळावली दिवंक जाय जाल्यार तो मडकयच्यान भोंवन तो नांव विचारी तेंचो. मडकयच्यान भोंवन तो रोहन खंय रावता, तो श्याम खंय रावता, तो हे खंय रावता तें विचारतो. तें खबर आसता, पुरेपूर खबर आसता थंय पावपा जाय म्हणून. पूण तें विचारता कित्याक लागून ती दाखयता की तेणें चिरे आमचे कडल्यान घेतल्या म्हणून. फाटल्या दिसांनी आनी एकटो भुरगो मेळ्ळो, इंजिनियर भुरगो तो. घर पडलें, मातयेचें घर. तो भुरगो सादारणता कामाक आसलो. वयर सगळे येवन पळोवन गेले पूण तें घर काय तेणें बांदून दिलें ना. तें पळयता सारकें कोण कोण कितें कशें कितें तें. पावसा दिसांनी तेजें घर पडलेलें ना. त्या भुरग्यान जेन्ना घर बांदलें तेन्ना हे येवन सांगता सगळे गांवांत तेंच्यांनी फेमस केलें की पात्रांव म्हणल्यार वन नालायक. हे ढवळीकारान तेजें घर बांदलें म्हणून. ही परिस्थिती आहे, ही मडकयची परिस्थिती. आनी हे प्रत्येक लोकांक हे गोंयकारांक अपील करता हांव. हेणे जशी तुमची आयज वाट लायल्या, आयज रस्त्याचेर एक्सिडंट कमिशना लागून जाता हें लक्षांत धरात. आमी एक बोईंग प्लेन पडलें तेन्ना गुजरातांत, तेन्ना व्हडलो बोवाळ केलो. कोणाक कितें बारीक दिसतलें. 3:30 सुमार हे गेले तितून 230 कितें लायफ गेल्यो. आमच्या गोंयांत ऑलरेडी 230 वर्सां 230 to 260 300 पर्यंत एक्सिडंटाक वयता. हेजो जिम्मेदार कोण? होच. हेणेच केल्लें तें फिक्सिंग सगळें. आयज तो ट्रेंड चालू केला. आयज ती बेंचमार्क सेट केल्लो आसा तेणें 20% प्रत्येका कडेन सांगूंक सोदता आतां तुमकां एकठांय जावचें पडटलें. गोंयभरच्या लोकांक एकठांय जावन एका वॉशिंगारात दिवची पडटली. हे वर्ड यूज करता पयलींचे आमच्या जाणट्यांनी यूज केल्ले. आमी जेन्ना घाटी करता तेन्नाय तुमकां हें दिसतालें. आयज कितें जाता सेम जें कितें सांगलां मनोजान तितकेंय जाता, तितकेंय घडटा. तो मनीस बेश्टो. आयज मनोजाचेर खूब जाण एलिगेशन करता. खूब जाण तो असो तसो हें तें कित्याक जेन्ना कोण तरी वयर सरता आमच्या भितरलो जेन्ना तांकां तो जेन्ना इतके सकयल आसतना ते ऑलरेडी हितून आशिल्ले, पॉलिटिक्सान आशिल्ले, तेंच्यांनी खंय वाहवाही केली, कोणाची हाजिरी केली. ते जेन्ना थंयता आनी आमी मनोज जेन्ना असो वयर सरता तेन्ना एकटो वयर सरनासतना सगळे पार्टीक घेवन वयर सरता. त्या मनशाचेर आयज एलिगेशन करता. लोकांक ती खरी दिसता सगळी. आयज तुमी एकटोच लिडर दाखया गोंयांत. स्टार्टिंगच्यान आतां पळय, स्टार्टिंग सोडून घा, तेन्ना न्यूज आसतले. जेन्ना जॅक सिक्वेरा आशिल्लो, जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकर आशिल्लो तेन्ना लिडर तयार करूंकूच जाय. पूण मागीरच्यान कोणें आपल्या बायलांक, भुरग्यांक आनी स्वताक सोडून, भावाक सोडून लिडर तयार केले. आयज ही उलोवपाची जी ताकद दिली आसा ती कोणें दिली? पळय बरो व्हिडिओ घातलेलो. स्ट्रॉंग लिडर म्हणल्यार कितें म्हणून मनोजान म्हणल्यार तुमी सगळे हांगा थंय उडी मारून वचपी तांकां स्ट्रॉंग लिडर म्हणटले. जेंच्यांनी लुटून हें करून रियल इस्टेटाक जावं आमची जमनी आनी हें घेवन विकून जेंच्यांनी पयसो केलो तांकां स्ट्रॉंग लिडर म्हणटले. आयज आमचे भुरगे वयता RTI घालता. आयज आमचे भुरगे कोणाकूय चॅलेंज करता. आयज आमचे भुरगे वचून डायरेक्ट क्वेश्चन करून जेल जावं हें जावं करून हें करता. तेंचें कितें? तेंच्यांनी केन्ना हें करप ना. फक्त हेंच करप, एक्टिविस्टपणां करप, लायफ भर एक्टिविस्टपणां करप. पंचायत चलो अभियाना टायमार तेंच्यांनी केसी घातल्यो. म्हाज्या तो गळ्याक धरपा आयलो. आयज ती पार्टी तो बहुजन समाज म्हणून पार्टी चलयता. बहुजन समाजाची पार्टी म्हणून जी भाऊसाहेब बांदोडकर, हांव खंयच्या समाजाचो भुरगो, म्हाज्या गळ्याक धरपाक आयलो तेन्ना तुमी कितें केलें? आयजूच पर्यंत तेजी केस फायल जाली ना. पेरेस आमी STP प्लांटा लागून झगडटाले म्हणून एक दीस तेणें तो एकटो वयलो प्रदीप गावडे म्हणून कोण तरी, तो हांवें आयकलो तो मनीसूय बरो म्हणून, पूण भितरो तेका थ्रू तेणें आमचे 15 जाणांचेर आमचे जे उडी वयले लोक आसा
आनी आमी आसा आरजीचे भुरगे आयज ते उणीवेले सगळे आरजीमय जाल्ले आसा त्या भुरग्यांचेर तेणें केसी घातल्या आमी सदांच लायनी मारता पूण तेजेर आयज तो गळ्याक धरपा आयलो लायव्ह रिकॉर्डार येतो सारको अलॉंग विथ पोलीस आसले भितर सगळे पोलीस आयिल्ले बरे बरे रँक पोलीस आयिल्ले पीआय आसलो सगळो गव्हर्मेंट आसलो हे पंचायत चलो अभियान गांव गांव करपा आसलो पूण तो एकूच जाग्यार गेलो बांदोडा गांवांत गेलो आनी थंय तेका आमी जेन्ना एक पेशंट धरपाक गेल्ले तेन्ना तो थंयच्यान सकल्यान तो हेका तो विश्वजीत राणेक वयर पावून येयला सकल्यान येयला आनी मागीर तो गळ्याक धरपाक येता तो सगळो कॅप्चर जाता सरकमानूच ते कॅप्चर केल्लो उदीत एक आसलो तेणे कॅप्चर केल्ले सगळे कित्याक आमी ते बाबतींत हे करीत ना केन्ना तितके तरी शाणे आसा आमी आनी तेन्ना तुका कॅप्चर केल्लो आजून तेजेर कसली केसी जावना तेजेर कसलें हें जावना आनी वेरेज तुमी आमच्या भुरग्यांचेर केसी घालता आनी तेका तुमी मिनिस्ट्रींत दवरता जो पर्यंत इन्क्वायरी जाता तेन्ना एका हें करपा जाता स्क्रॅपर कापासता आसता पळया सीएमाची काय फुडें तुका यूज जाला आनी तुका परत सांगता कितें पडटलें कोण कोण तेका काँग्रेस घेव हे घेव कितें पडटले तेका आमी तर येवपाकूच दिवचे ना फुडें कितें हें जाता तेका तुमी गव्हर्मेंटान हें करता चान्स दिता कितें पडटलें बरें कितें पडटलें कित्याक हो पोल आसा तो नवदुर्गेचो पोल आसा देवी आसा ती बसलेली आसा गांवांत भोंवता तिचे भुरगे आमी तिचे भुरग्यांक जर त्रास जाता जाल्यार तिका दुखता तिचे भुरग्यांक जर ते सोंपयता जाल्यार तिका दुखता आनी धवळीकाराक वयता वयता एक चॅलेंज करता तू टायम डिसायड कर तू डेट डिसायड कर आनी तुजे खंयच्या देवळांत तू रावपाचो डिसायड कर आनी सांग हें सगळें फोटींग म्हणून सांग हें पुजा जाय फोटींग म्हणून सांग तुवें केन्ना कमिशन घेवना म्हणून सांग तुवें केन्ना सोरो दिवना म्हणून नरकासूर करतो इलेक्शना कडेन सोरो वांटतो म्हणून सांग कोणाक हाडटा हाड ते दिपकाकूय हाड दीपक कितें मनीस तो आमी जाणा तूंय कितें मनीस तो सगळ्यांक कळयलें आसा हें अती जाल्लें आसा वयता वयता तुका ही चॅलेंज ही एक्सेप्ट कर नाल्यार घरा बसयता तुका आमी त्या भुरग्यांची जिद्द आसा तुका त्या भुरग्यांची ड्रीम आसा आनी ड्रीम आमी जगता आयज ते ड्रीम आमी जगता आयज ते ड्रीम आमी पळयता विज्युअलायज केला हें सगळें म्हणून तुका सांगता जितो दवरूंक जाय म्हणून जितो उरपाकूच जाय देवा कडेन मागात सगळें जितो उरपा जाय म्हणून आमी नाचार सामको दाखोवपाचो टायम येयल्लो आसा आयज मडकय मतदार संघ तेजेर डिपेंड ना म्हणून टायम येयल्लो आसा 1200 रुपयाक आमची चवथ जायना म्हणून टायम येयल्लो आसा 200 रुपया आमची जाणटेल्यांक दिता एक आठवड्या वापर ती लस काडटा तेंचे ते आमी जाणटेल्यांक आमी पळोवपाक शकता हो टायम येयल्लो आसा आयज प्रत्येक जाण उठपाचो टायम येयल्लो आसा अति जाल्लें आसा गोंयभरच्या लोकांकूय सांगता तुमी तुमचो हेल्प लागतलो मडकय हेका लागून जावं आमचे जे आरजीचे भुरगे गांवांगार भोंवता तुमी स्ट्रॉंग लिडर न्ही ते स्ट्रॉंगेस्ट लिडर गोंयचे सद्याक एट प्रेझेंट ते स्ट्रॉंगेस्ट लिडर एट दीस मोमेंट दे आर वन ऑफ द स्ट्रॉंगेस्ट लिडर इन गोवन हिस्ट्री म्हणटा अजून बरें कोणेंच केल्लें ना अजून बरें ते कोणेंच केल्लें ना ते वचून 10,000 लोकां कडेन स्पीच दिवप आयज तेच कॅन्डिडेट जावप हे फकाणाची गजाली न्ही आनी एक पार्टीचो एमएलए 10% वोट शेअर घेवप पयलेच फावट ह्यो जोक न्ही हे केन्नाच जावना जो पीके आयज रिजल्ट जाला जेन्ना विलेशान हो तेणें मेळपाक आपयला आमकां तेणें मेळपाक आपयलें तेन्ना तेणें 500 से ऊपर नहीं जाएगा म्हणलेलें 500 से ऊपर नहीं जाएगा शाणपणां सांगून धाडलेलें गांवांत कितें जालें तेजी परिस्थिती पळय आनी आमची परिस्थिती पळय हें बेश्टी जायना सगळें हें बेश्टी जायना हे युनिवर्सल पावर हे सगळे जे देवचार आसा ते एकठांय जाल्ले आहा ते घट धरून रावल्ले आसा आमकां उडयता सकयल उडयता कित्याक अहंकार जावपाक ना म्हणून लोकसभा इलेक्शनाक आमकां खूब कितें आमी खूब शिकल्याय बी सकयल उडयला आमकां आयज ते जिखले जाल्यार अहंकारी जाता आशिल्ले आमी बी आयज कळटा आमचे पांय आमकां जमनीर दवरपा जाय म्हणून बरें जालें तें करून पूण आयज जेन्ना आमी जो आमचो परफॉर्मन्स आमची जी कन्सिस्टन्सी जी पळोवन आयज लोक आमकां म्हणटा कित्याक प्रत्येक जाण म्हणटाना सांगता की तुमी आमकां जाय म्हणून प्रत्येक जाण सांगता प्रत्येकाची काळजार आसा की आरजी पक्ष जाय म्हणून पूण लास्ट टायमार ते एक वेळ सेल्फीश जाता आपलो स्वताचो विचार करता ते पोगो भिलानूच तुमचो सेल्फीशपणा जावन तुमचो स्वताचो विचार आहा भितर तितून आमची लँड आसा तितून आमचें सगळें हें आसा जॉब आसा तितून आमची हावजींग सोसायटी आसा आनी तरी कितें जाय
तेंच्या पांया कडेन वचपाक नाका म्हणून ते पोगो पिनअप इंट्रोड्यूस केल्ले न्ही. आमी लँडाची कित्याक उलयता कित्याक आमचे कडेन लँड ना, भुरगीं लग्न जातल्या तेंचे कडेन जागो ना रावपाक. दोग तीग जाणां जर घरान भुरगे आसले झगड्यो पेटयतात, तितून हे आनी झगड्यो पेटयतात, वयता वयता झगड्यो. हे खंय तरी आतां टायम येयल्लो आसा, टायम घेतलो, टायम घेवपाकूच जाय आशिल्लो, कित्याक हे हितूनच्यान आमी एक बॅक ऑफ द मायंड तें म्हाजें सदांच चलता. केन्ना एक एकदां कोणाक म्हणटा ढवळीकर म्हणल्यार तूं हे आता म्हणून, पूण हे रिजन आसा तेजें, कित्याक हांव ढवळीकर म्हणल्यार चाळवता, कित्याक हो ढवळीकरान आमकां एक गुलामगिरीन दवरलेलो आसा, आमकां एक तेणें चेपून दवरलेलो आसा, पांया पडून चिड्डून दवरलेलो आसा. आतां हो टायम येयल्लो आसा तेका चिड्डून दवरपाचो.